वाडयलो ह्या पर्यंत बरें आशिल्लें. काल सोऱ्या बरोबर बॅकडेटेड 1/4/2020 सबंद ड्रिंकींग वॉटर गोंयांत जें आसा तें ताणें वाडयलें. म्हणजे इतलें वाडयलें जें बील सर्वसामान्य मनशाक येतालें तें बरोबर एका म्हयन्याचें बील डबल जावपाक लागलें. आनी हें नोटिफिकेशन केन्ना आयलें? 12/5/2020. नोटिफिकेशन केन्नाच्यान लागता? विथ इफेक्ट फ्रॉम 1/4/2020. म्हणजे एप्रिलाचे 1 तारखेच्यान सबंद कंज्युमरां. आनी आय डोंट नो हे ताणें कॅबिनेटाक कित्याक सांगूना तें. कारण लोक रस्त्यार येतले. कारण वॉटर इज अ एसेन्शियल कॉमोडिटी जावन येता. जशें प्रायम मिनिस्टरान तांदूळ, गंव, साखर ही कमी पयशांत दिवपाक जाय, तशेंच उदक हें सामकें फ्री दिवपाची आवश्यकता आसा. आनी एका वेळार आमी तयारी दवरिल्ली, हांवें आनी त्या वेळा वयले चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकारान, की पयले 10 क्युबिक मिटर आसा पळय फॉर अ ज्युडिशियल यूज जर तूं करता आनी 10 क्युबिक मिटरूच ताका जर लागता म्हयन्याक, जाल्यार ताका तें फ्री दिवचें, फक्त मिटर रेंट घालून. तें सगळें कुशीन दवरून जें काल नोटिफिकेशन आयलां तें हांव मातशें वाचतां आनी पयलींचे रेट वाचतां, म्हणजे तुमकां कळटलें. आनी मागीर तुमकां सांगता कशें जातलें तें. एका म्हयन्याक प्रत्येकाक बील कशें येतलें तें सांगता. पयलीं म्हणजे 1/4/2020 हो रेट्स जे त्यांनी डिक्लेअर केल्या अंडर सस्पेन्शन ऑफ नोटिफिकेशन नंबर पयलींचे एंड 2015 7/4/2015 जे नोटिफिकेशन ते कुशीन दवरून हे नोटिफिकेशन आज 1 तारखेच्यान लायले 1/4/2020. तातूंत डॉमेस्टीक कंज्युमर अप टू 15 क्युबिक मिटर हो 3.5 पर क्युबिक मिटर आशिल्लो केलो. तो आशिल्लो कितलो? ₹2.50. जो 15 क्युबिक मिटर दुसरो स्लॅब जो म्हणा, आमी स्लॅब म्हणटा हेका, दुसरो जो स्लॅब आसा 15 क्युबिक मिटर टू 25 क्युबिक मिटर, तो ₹9 गेलो. तो पयलीं आशिल्लो ₹5. म्हणजे साधारण मिडल इन्कम ग्रुप ह्या हातूंत बसता. त्यानंतर 25 क्युबिक मिटर ते 50 क्युबिक मिटर हो रेट ताणें ₹10 ₹15 केला. आनी एबोव 50 क्युबिक मिटर आसा तातूंत ₹15 रेट आशिल्लो, एकदम ₹25 गेलो. म्हणजे हे सरसकट 50% वयर हे रेट वाडयले. आतां हांव तुमकां एक एग्जांपल दिता. एग्जांपल कितें? एका दिसाक ज्या घराक 1 युनिट येता ताजें कॅल्क्युलेशन पयलींच्या रेटा प्रमाणे 30 दिसाचें ₹142.50 येता, इन्क्लुडींग मिटर रेंट. आनी आतांचे हेच्या प्रमाणे 297.5 येता. हातूंतल्यान एक सिद्ध जाता की फुडल्या फावट जी बिलां तुमकां येतली ती बिलां सगळीं डबल आसतली. आनी हे फक्त ताणें आपली ऑस्टेरिटी मेजर्स करपाचे सोडून, आपल्या कॅबिनेट आसूं किंवा जे चेअरमॅन आसा तांचे ऑस्टेरिटी मेजर्स करपाचे सोडून हे सगळे पयशे गरीब लोकांच्या पॉल्सांतल्यान भायर काडपाचें ठरयिल्लें आसा आनी स्वताच्या खातीर वापरपाचें ठरलें आसा. हो कोविड-19 खातीर न्हय, कारण कोविड-19 खातीर काल 20 लाख कोटी पॅकेज ऑलरेडी प्रायम मिनिस्टरान डिक्लेअर केला. हे जो दैनंदीन खर्च गव्हर्मेंटाचो आसा तो हांचे कडेन जायना. आनी त्या खातीर आमच्या सगळ्या सर्वसामान्य मनशाचे तुमच्या सगळ्या पयशे जे आसा ते सर्वसामान्य मनशाच्या बॉल्सांतल्यान पयशे काडपाची ही एक योजना ह्या लोकांनी तयार केल्या. पयलीं डिझल वाडयलें, त्यानंतर एक्सायज वाडयलें, सोरो वाडयलो, तो म्हजो विशय न्हय.
ते येतले तुमकां कोण तरी फुडें. पूण आज वायट दिसता की जे एसेन्शियल कॉमोडिटी येता उदका शिवाय जीवन ना म्हणटा ते उदकाचे रेट्स एकदम डबला पेक्षा चड केले. थोडे कडेन डबल केले, कमीत कमी डबल केले आनी डबला पेक्षा चड करून वाडयले. आतां हे खूब मोठे नोटिफिकेशन आसा. हांव फक्त तुमकां सांगता कितें आशिल्लें. स्टुडंट हॉस्टेल हॉस्पिटल एका वेळार हो ₹9 आशिल्लो, तो ₹9 दवरताले कारण हो नवो आयटम तांणी भितर घातला. स्टुडंट्स हॉस्टेल हॉस्पिटल्स डिस्पेन्सरी हांगा ₹17 पर क्युबिक मिटर फॉर फर्स्ट 250 क्युबिक मिटर. हे सगळे ₹15 आशिल्ले पयलीं. ₹20 पर क्युबिक मिटर एबोव 250 क्युबिक मिटर हेही ₹15. आणि मिनिमम युनिट्स टू बी चार्ज विल बी 50% ऑफ द रिक्वायर. म्हणजे कशें एग्रीमेंट जर समज 25 क्युबिक मिटर आसा 50 क्युबिक मिटर मिनिमम आमी पयलीं कितें करताले जर बिलूचे नाशिल्ले जाल्यार ₹400 किंवा ₹500 लायताले. आज ते कुशीन काडून तांणी 50% ऑफ द एग्रीमेंट रेट म्हणजे समज 250 युनिट जर पडूं ना 150 युनिटांचो रेट तांकां लावप. म्हणजे हांगा ₹400 आमी लायताले येता कदाचित ₹20 प्रमाणे 50 जाले जाल्यार ₹1000 मिनिमम रेट आयलो. म्हणजे हांगा इतले हे सगळे तांणी तशें केलां. स्मॉल हॉटेल्स restaurants having number of rooms less than 15, government tourist hostel, non-air condition, having area up to 150 square meter. हांगा कशें आशिल्लें पयलीं आशिल्लो ₹20, आतां पयले 80 क्युबिक मिटरां तो आतां 25 केलो. पयलीं आशिल्लो ₹25 एबोव 30 क्युबिक मिटरां तो आतां 30 केलो. हांगा मिनिमम चार्जीस कितले आशिल्ले ₹200. ताणे 20 क्युबिक मिटर केलो. 20 क्युबिक मिटर इंटू 30 म्हणजे कितले जाले ₹600. म्हणजे 200 जाग्यार 600. म्हणजे जे पळय हॉटेलवाले आहा ते काबार. कारण ते पयलींच बारीक बारीक रेस्टॉरंटवाले आसता, स्मॉल हॉटेलवाले. डिफेन्साचो ₹20 रेट त्याने ₹25 केलो. तांचो डिमांड 30 क्युबिक मिटर आशिल्लो. पयलीं आमी मिनिमम चार्जीस 300 आशिल्लो. आतां 30 क्युबिक मिटराचो ₹20 प्रमाणे मिनिमम चार्जीस. म्हणजे 30 क्युबिक मिटर जर यूज सुद्दां करूना तांकां बिलींग वतलें 30 क्युबिक मिटर इंटू 20 वीच वील कॉस्ट ₹600. म्हणजे 300 जाग्यार तांणी हो बरोबर डबल ₹600 केलो. फिशींग बोट ओनर्स हे जे आमचे बारीक बारीक फिशरमॅन आसा तांचो रेट पयलीं ₹15 आशिल्लो तो आज ₹20 केलो. मिनिमम युनिट्स टू बी चार्ज वील बी 50 क्युबिक मिटर. परत हांगा 15 इंटू 50 ₹450 केलो जो ₹300 पयलीं आशिल्लो. म्हणजे मिनिमम रेट तांणी इन क्युबिक मिटर केलो मल्टिप्लाय बाय द कॉस्ट ऑफ द युनिट म्हणजे पर युनिट. अखिल गोमंतक नाभिक समाज हो जो आशिल्लो तांकां रेट ₹15 आशिल्लो तो ₹20 केलो. परत 16 क्युबिक मिटर म्हणजे परत हांगा जवळ जवळ ₹500 परत तांणी मिनिमम चार्जीस ₹400 केलो. स्मॉल स्केल मिडियम लार्ज एंड ऑल टायप ऑफ इंडस्ट्रीज हॉटेल्स हांगा ₹30 रेट आशिल्लो तो ₹35 केलो. ₹400 मिनिमम चार्जीस आशिल्ले ते 60 क्युबिक मिटर पर मंथ मिनिमम चार्जीस केलो. 60 क्युबिक मिटर इंटू 35 म्हणजे जवळ जवळ ₹400 वयल्यान एकदम ₹1800. दीस इज द बिगेस्ट हायट. पयलीं इंडस्ट्री बेकार पडल्या. इंडस्ट्री सगळ्यो बंद आसा आनी बंद इंडस्ट्रीन तो 400 वयल्यान मिनिमम चार्जीस ₹1800 वता आनी परत रेटूय ₹30 ₹35 वयल्यान वता. ह्या इंडस्ट्रीक ताजे कडेन पॅकेज मागता. हे पॅकेजी ताणें ना म्हटलां आनी एवढेन हे रेट वाडयल्या. कमर्शियल इन्क्लुडींग MPT, बार, सिनेमा थिएटर्स, कंस्ट्रक्शन एस्टाब्लिशमेंट मिनिमम रेट पयलीं आशिल्लो तो ₹35 आतां ₹40 केले. मिनिमम चार्जीस ₹400 आशिल्ले ते आतां जवळ जवळ ₹700 जाले. म्हणजे 35 इंटू 20 क्युबिक मिटर. म्हणजे ताणें आतां मिनिमम चार्जीस रुपीज करूना क्युबिक मिटर केल्या. क्युबिक मिटर इंटू 35 इट कम्स टू हे. सिवरेज चार्जीस
डोमेस्टिका 25% ऑफ द वॉटर कन्झम्पशन दवरला. त्यानंतर नॉन डोमेस्टिका 35% ऑफ द वॉटर दवरला. यातून जवळजवळ 10% परत वाडयले. सप्लाय ऑफ वॉटर बाय टँकर्स हांगा आनी मजा केल्या. 1000 पर ट्रीप फॉर 6 क्युबिक मीटर म्हणटा. 1000 पर ट्रीप. पयलीं 700 क्युबिक मीटर 700 रुपया आशिल्ली 10 क्युबिक मीटर. आतां पर ट्रीप एडिशनल पर क्युबिक मीटर 100 रुपीज केल्या. म्हणजे 1000 रुपया सोडून फाल्यां सकाळी टँकर जर 10 क्युबिक मिटराचो आसा आनी कोणाय सोसायटीक जर उदक येना तांणी कमीत कमी पयशे तांकां 1000 प्लस पयले चार्ज म्हणजे 1400 रुपया 10 क्युबिक मिटर भरचे पडले. म्हणजे 14 रुपया क्युबिक मिटर. तो टँकर घरा कडेन पावतसर अर्द जाल्लो आसता. हें कोण पळयता. त्यानंतर सिवरेज चार्जीस सांगले. कनेक्शन जे आसा 15 mm पयलीं आशिल्ले 1000 पयलीं आशिल्ले 800 ते 1000 केले. अबाव 20 mm 2000 आशिल्ले 3000 केले. अबोव 25 mm 3000 आशिल्ले 4000 केले. अबोव 50 7000 आशिल्ले ते 7च दवरले. आनी अबोव 500 हो न्यू आयटम इंट्रोड्यूस केलो. तो 10,000 केले. नॉन डोमेस्टीक कंज्युमर आसा तांकां तर दवरूं सुद्दां ना. नॉन डोमेस्टीक आसा तांकां जे वाडयल्या 3000 जाग्यार 5000 7000 जाग्यार 9000 15,000 जाग्यार 20,000 आनी 2 नवे इंट्रोड्यूस केले. अबोव 50 mm अप टू 100 mm 25,000 आनी अबोव 100 mm 30,000. मीटर रेंट जो बिल येता तातूंत आमी मीटर रेंट म्हणून घालता. 15 mm तो 20 रुपया आशिल्लो तो 50 रुपया केलो. 70 रुपया आशिल्लो 20 mm तो 80 रुपया केलो. 90 आशिल्लो तो 125 केलो. 250 आशिल्लो तो 300 केलो. 300 आशिल्लो तो 350 केलो. 800 आशिल्लो तो 800 दवरला. 1000 आशिल्लो तो 1000 दवरला. 1000 म्हणजे हे सहज कोण घेना ते तशेंच दवरल्या. इन्स्पेक्शन चार्जीस वन्स इन अ इयर जे आसा ते 70 रुपया आशिल्ले ते 100 रुपीज केले. 300 रुपया आशिल्ले ते 500 केले. इन्स्पेक्शन चार्जीस वन्स इन इयर ऑन सायट सॅनिटेशन 150 रुपया आशिल्ले ते 300 केले. 750 आशिल्ले ते 1000 केले. टेस्टिंग ऑफ वॉटर मिटर्स 150 आशिल्ले ते 500 रुपये करून उडयले. आनी 300 आशिल्ले ते 1000. हांव हे सगळे आज जे नोटिफिकेशन काल आयलां ते नोटिफिकेशन पळयल्या नंतर येता त्या म्हयन्याक जे बिल येता त्या ह्या रेटींनी लोकांक बिल येतलें. गोंयची परिस्थिती आज अशी आसा की पयलीं लॉकडावन जेन्ना डिक्लेअर केलो तेन्ना गोंयच्या लोकांक कठीण परिस्थिती मुखार आयली. लोकां कडेन तांदूळ नाशिल्ले, गंव नाशिल्ले, साखर नाशिल्ली. आनी अशे हातूंत हे नोटिफिकेशन मुखार वचपा खातीर सरकारान प्रयत्न केलो. कारण 1/4/2020 ही डेट हातूंत आसा. म्हणजे लॉकडावन पिरियडांतूच हे सगळें जाल्लें आसा. हांव मुख्यमंत्र्याक विचारपाक सोदतां की उदक वाडोवन एका वटेन नरेंद्रजी मोदीन प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडियान सांगलां की कंज्युमर प्रॉडक्ट्स जे आसा ते सामके सवाय भितर लोकां पर्यंत पावपाक जाय म्हणून. आनी हे पावनासतना आज ही जे वाडल्या ते कित्याक लागून वाडयल्या ताणें आन्सर दिवपाची आवश्यकता आसा. आनी लोकांक म्हाजो सामको मन बसून हें आसा की तांणी पे करपाक जायना. हें तांणी हाजेर पेमेंट करपाचो अंडर प्रोटेस्ट तांणी फाटलो जो बील येता ताजे 50% सारकें बील वाडलां. 50% पे करपाचें आनी तांणी प्रोटेस्ट नोंद करपाचो की हें सारकें करा. आनी दुसरी गजाल मनोहर पर्रीकरान म्हणिल्लें पयलें 10 क्युबिक मिटर आसा सर्वसामान्य मनशाक ते माफ जावपाक जाय, ताजेर बिलींग जावपाक जायना. ते तांणी इम्प्लिमेंट करपाची आवश्यकता आसा. डिझल वाडयले नंतर सगळे भाजयेचे रेट वाडले, कांद्याचे रेट वाडले, बटाट्याचे रेट वाडले, त्या शिवाय तांदळाचे मार्केटांत रेट वाडले, साखरेचे मार्केटांत रेट वाडले. हाची सगळी जबाबदारी आज हे सरकाराचेर आयिल्ली आसा. डिलेड चार्जीस म्हणून तांणी ते केल्या तेही तशेंच दवरल्या 2%. दुसरी गोष्ट हांव सदांच उलयतालो की ऑस्टेरिटी मेजर्स तांणी घेवचे. आज कर्नाटक गव्हर्मेंटान घेतले आनी तांणी
6.4 crores is the population of the Karnataka. आणि कर्नाटकान डिक्लेअर केले की 1600 कोटी आम्ही कर्नाटक स्टेटीक कोविड-19 खातीर डिक्लेअर करता म्हणून. ऑन एन एवरेज आम्ही जर पळयत जाल्यार एका मनशा फाटल्यान 2780 रुपीज पर पर्सन कर्नाटकान जर दिता, आमचो मुख्यमंत्री कित्याक करूं शकना? कारण ताणें ऑस्टेरिटी मेजर्स केल्ले ना. जो पर्यंत मुख्यमंत्री आणि सरकार ऑस्टेरिटी मेजर्स घेना तो पर्यंत ह्यो गोष्टी तांच्या हातूंतल्यान वचूं शकना. आनी त्या खातीरूच हांव शिटकावणी दिता ताका की रस्त्यार लोक येवचे पयलीं हे सगळें ताणें सारकें करचें. कारण आज एक एक मनीस रस्त्यार येवपाक प्रयत्न करता. कालूच संजीवनी सहकारी साखर कारखान्याचे जे सगळे शेतकरी वर्ग आसा तांणी स्टेटमेंट दिला की 6 तारखेक आमी जुनाच्या आम्ही सहकारी साखर कारखान्याचेर मोर्चा काढून थंय आमी सभा घेतले म्हणून. हें अशें कित्याक जाता हाचें आन्सर ताणें दिवपाची आवश्यकता आसा आनी ती अपेक्षा आमकां ताचे कडच्यान आसा. फॉर डॉमेस्टीक एक फॅमिली जर कन्जम्पशन 1 क्युबिक मिटर पर डे आसा जाल्यार तो हिशोब असो आसा. पयले जे 15 रिडींग आसा ताका आतांच्या हेच्या प्रमाणे 3 रुपया 50 पैसे 52 रुपया 50 पैसे येतले. फुडले जे 10 क्युबिक मिटर आसा एका म्हयन्याचे ते 9 रुपया प्रमाणे 90 रुपया येतले. आनी त्याच्या नंतर जो स्लॅब आसा 25 ते 30 ते 5 क्युबिक मिटरा प्रमाणे 15 रुपया प्रमाणे 75 रुपया येतले. म्हणजे टोटल 217 रुपया 50 पैसे. मिटर रेंट म्हणून जो आसा तो 80 रुपया आनी केलो, एकदम वाडयलो. तो 297.5 टोटल बील एका म्हयन्याचे एक सादे फॅमिली घेतले. जे बील 100 पयलीं तें बील 142 रुपया ते येतले 297.5 142.5 बील 297.5 येतले. सामकें डिटेल कॅल्क्युलेशन आसा. सकयल दिलो तें हांवें काडला आतांच वयल्या हेच्या प्रमाणे. तें ह्याचे तुमचे फाटल्या बिला प्रमाणे आनी आतां जें काडलां तें वयर आसा 297. How much is that common man? 100% increase. Common man will be most sufferer in this. Because पयलो स्लॅब जो आसा तो कॉमन मॅनाचो स्लॅब. पयलो स्लॅब कितल्याचो 15 0 to 15 आनी आमी तेन्ना कितें सांगिल्लें 0 to 10 ज्युडिशियल यूज करपा खातीर कॉमन मॅनाक शिकोवपाचें. आनी पयले 10 क्युबिक मिटर नो चार्जीस ऑफ वॉटर 0. फक्त मिटर रेंट लावपाचो तो 70 काय कितले रुपया आनी बील दिवपाचें. 70 रुपयाच बील मिनिमम मिटर रेंट घालून. डेफिनेटली हे सध्या कोविड-19 आमी आसा. आज लोकां कडेन पयशे ना. लोक प्रत्येक जाण पॅकेज मागता आनी अशा परिस्थितींत उदकाचे सारके रेट जे आसा ते ताणें वाडोवचे न्हय. हे सगळें फाटीं घेवचें. ना जाल्यार ताणें आनी एक स्लॅब तातूंत घालचो आनी जो दुसरो आनी तिसरो स्लॅब आसा तो ताणें रेट कमी करचे. जो 10चो 15 केला तो रेट करचो, 15चो 25 केला तो रेट कमी करचो आनी पयलो एक स्लॅब आनी घालचो 1 to 0 to 10 तो नील म्हणून फुकट म्हणून. कितें हें लोकां खातीर करतलो जाल्यार तें अशें आसपाक जाय. हे लोकां खातीर केलें ना. रेव्हेन्यू वाडोवपा खातीर ताचे कडेन खूब जाणां आसा. अशीं कितलींशींच आस्थापनां कॉन्ट्रॅक्ट गव्हर्मेंटाची लोकां कडेन आहा. भाडें कमी आसा तें भाडें वाडोवचें. अशी खूब आस्थापनां फॉर रायमंजे हॉस्पिटल आहा पयलींचें कोणा तरी दिलां भाडें. ती भाडें वाडोवया. अश्यो ज्यो बिल्डिंगो आहा तांचे भाडें वाडया. पयशे उबे करतलो जाल्यार खूब गोश्टी आसा. खूब तरेन करपाक जाता. आमकां गरज ना ते गोश्टी कमी करप. कितें 3 मंत्र्या पेक्षा चड जाय 6 करा. ताचे वयर जाय अशें ना तें.
सध्या तरी ना, कारण कामूच ना, डिपार्टमेंटांनी कामूच ना, झिरो. आज तांणी काही ज्यो गोष्टी आज एप्रूव्ह केल्या ती टेंडरां आमी कॅबिनेटाक कित्याक येवपाक जाय, टेंडरां एप्रूव्ह केल्या, कॅबिनेटाक येवपाची गरज ना म्हाका तरी दिसता. कारण GSWB इज द हायेस्ट ऑथॉरिटी टू एप्रूव्ह एनी अमाउंट ऑफ टेंडर. फक्त प्रॉब्लेम्स आसा हांगा येवपाचे, कॅबिनेटाक येवपाचें आसता. पूण सगळीं टेंडरां सद्या कॅबिनेटाक हाडटा. तुम्ही हो प्रश्न विचारपाक जाय आशिल्लो. म्हणजे एके सायडीन ते म्हणटा की वाय मिस्टर धोनीकर पेशन्स नाव हो कॅबिनेटान आसता वेगळो विशय. हांव कॅबिनेटात नाच जाल्या आनी म्हाका इच्छाय ना कॅबिनेटाक वचपाची. कॅबिनेटात नाही बी आनी इच्छाय ना. कारण काम जें चल्लां तें पळयल्यार कॅबिनेटाचें काम चल्लां अशें म्हाका दिसत ना. कोण काम करता हेजेर? एक म्हाका थंय काम चल्लां अशें तुमी दाखया. खंय नव्यो स्किमी, नवे रस्ते, नवे वॉटर सप्लाय प्लांट्स खंयचे हाडले, कितें हाडले, त्या नंतर टुरिजमा कितें जालां. तुमीच टुरिजमा कितें कितें बरयता, हांव बरयना. कितें तुमीच बरयता. तुमच्या हेजेरूच हांव उलयना. जे विशय तुम्ही काडटा ताचेर हांव उलयना. हांव आनी ही सत्य परिस्थिती. हें नोटिफिकेशन काल आयलां. हें कालचें नोटिफिकेशन. काल राती म्हाका मेळ्ळां. एट अरावंड 9 o'clock आय वॉज जस्ट सिटींग आनी तेन्ना म्हाका हें सांपडलें. आणि 1/4 हे इम्प्लिमेंट केला. बॅकडेटेड इम्प्लिमेंट केला. नोटिफिकेशनूय बॅकडेटेड इम्प्लिमेंट केला. म्हणजे आत्ता जे तुमकां ह्या म्हयन्यात बिल येतले ते एप्रिलाचे बिल येतले. सो तुमचे प्रत्येक जाणान डबल पयशे काडून घेवपाचे. आणि म्हाका दिसता रस्त्यार लोक येवचे पेक्षा मुख्यमंत्र्यान हातूंत लक्ष घालचें आनी हे जे तात्पुरते डिसेंबर पर्यंत COVID-19 सुदारसर हें फाटीं घेवचें. पयलीं म्हणजे प्रायम मिनिस्टराचें अभिनंदन करता. 20 लाख कोटी COVID-19 खातीर तांणी डिक्लेअर केलें. आनी हें पॅकेज बारीक लोक पर्यंत पावतलें अशें ताणें म्हणलें. आणि हे पॅकेज डिक्लेअर करता आसतनाच आमचे गोंयचे सरकार, मुख्यमंत्री कितें करता रेव्हेन्यू वाडोवपाक हें तांकां खबर आसा काय कितें असो प्रश्न सहज येता.